Hey guys, welcome to my new vlog. Guys, आज ना भाजी करते जी कॅबेजी भाजी करता हांचोय. ओके ते कढाई दवरली थिंगा हाचो पियाव कातुला लसूण दवरल्या. आत मातशे गडबड हा म्हाका हांचो कॅबेज कातून दवरला. आत टमाट आनी मिरसांग आनी हांचो हे हिंग हा थोडेशे हिंग घाता हा ते हिंग. सो गायज हांचो आतां हांव कॅबेज करून दवरता. तो कॅबेजीन आतां हांव घाता तितून हिंग घाता. तेल घायला तेल गरम जालें हिंग घाता. हिंग घायल म्हणटरी मागीर पियाव लसूण आनी मिरसांग ग्रीन चिली घाता. ओके लसूण आनी ग्रीन चिली घालचे पयलीं न्ही हें घालूंक जाय हिंग घालूंक जाय. हिंग पोटा बरें आसता गायज म्हणून हिंग घातना कित्याक कॅबेज मातशें पियाव आनी हिंग घाललें. गाइस आता पियाव बरो फ्राय जावपा जाय. ओके सो गाइस इतू आतां हांव चड मसालो कांयना थोडोसो मिरसांगे पिठा आनी हळदी पीठ घालतलें. ओके सुक्या धनिया बी घायना. ह्यो कॅबेज भाजी हा न्हू गोंयचे भाशेन करना गायस. सोय घायना कित्याक सोय घायल्यार गळ्याको मातशें डायजेशनाक प्रॉब्लम जाता. एवरीडे घायना केन्ना केन्ना घालता सोय घालता. अशी करपाची आनी सोय तुमकां जाय जाल्यार सोय घालपाची ना नाल्ल घालपाचो जिते कांतून. हांव जिते कांतून नाल्ल घायना. पिया भाजलो न्हू पिया बरो भाजलो. आतां मीठ घाल तितून टेस्ट तुमकां जाय तितू टेस्टा जाय तितलो मीठ घालपाचें. थोडोसो हळदी पीठ घालता कलरा लागून आनी इल्लोसो मिरसांगे पीठ उडयता कित्याक कॅबेज हा कॅबेजी चड मसालो घायनाय गायस. अशें आतां बरो भाजपाचो भाजलो न्ही. आतां तितून हें टमाट घालता. आतां हेतून टमाट घायलें. आतां टमाट घायलें आतां हेजेर हें घालता गायस. आतां हेजेर कॅबेज कातून दवरली चेर दाखयता तुमकां. कॅबेज कातून दवरता घालता. धुयन कातुलोलो आनी कातुनूय धुयलोलो तोच आतां हे भाशेन अशें करून घालता कॅबेज. ओके गायस भाशेन आनी दमार दवरता. ओके स्टिमाचेर उदक घायना उदक घालप ना. सो गायज हांचो आतां अशें करून एका मातशें गो धांपून दवरता आनी मागीर हें करतलें स्टर करतलें. हांव तेका मिक्स करता हालयता. आतां तेका सगळें हितून करून दमार दवरलेलो न्ही. आतां अशें मदें मदें हालयत रावूंक जाय. आतां काय मिक्स केलो सगळो मसालो बीन कॅबेजीक आनी बारीक उज्याची आतां ती शिजतली. ओके दमाचेर उदक घायलना पूण स्टिमाचेर जातली. सगल्यो भाजयो हांव उदक घायना गायस आनी अशें करून करता. ओके चे भाशेन चड मीठ बंद न्ही. आतां अशी हेजेरूय शिजतली कळ्ळें न्हू गायस. पिठूय मळ्ळें चपाती पासत. ओके एक सायडीन भाजी जाता आनी एक सायडीन आतां फुलका करता. चपाती म्हळ्यार फुलका ते. ओके दिस इज विदाउट सॉल्ट एंड विदाउट ऑयल. ओके मुगे चपाती फुलका विदाउट तेल विदाउट मीठ. प्रेशरा लागून न्ही हांव मीठ घायना गायस आनी कोलेस्ट्रॉल म्हाका ना पूण हांव तरी पूण प्रिकॉशना पासत जाता. हांव परतून भाजी आतां हालयता हें करता नाल्यार सगळां लागतली जळटली. अशें करून हालयत रावंक जाय मदें न्ही हालोवपा जाय. ते वयर सकयल करूंक जाय. स्टर द वेजिटेबल नाइसली सो दैट इट कुक्स इवनली ऑल द साइड. सब जगह से ये सब्जी पकना चाहिए. तो इसको थोड़ा बीच बीच में चलाते रहना चाहिए नहीं तो वो नीचे लगेगा और जल जाएगा. मुगे भाजी रेडी जाली चोया भाशेन काय बरी जाली चोयाय ना. हांव म्हणना तुमी कोण चोयाय बरी जाता की ना ती ह्या भाशेन. हिंग घाले लसूण घाले पियाव आनी ग्रीन चिली हळदी आनी इल्ली चिमटभर तांबडे मिरसांगे पिठो तोच दिसता कलरा लागून. ओके गायज सो ह्या भाशेन आतां भाजी बरी जाल्या आनी शिजोली बरी करून. ओके चोय तुमकां दाखयता. चोय गायज मुगे कॅबेजी भाजी तुमकां जाय जाल्यार ह्या टायमार सोय घालूंक जाता नाल्ल. ओके ओले नाल्ल कांतून घालूंक जाता पूण हांव नाल्ल घायना
म्हाका ती सोय आतां मोडली मुगेली पूण केन्ना केन्ना नाल्लूय घायन कोत्ता ओके फॉर अ चेंज सो ऑल भाशे कोत्ता सगली भाशे कोत्ता तो तुमकां केश लागल ते कमेंटा सांगाय हां लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज ओके स्टे ट्यून गायज हांव तुमकां मागीर दाखयता न्हेसोन बी जातरी कामां वयतना आतां सगळीं काम बीम जालें चोय सगळें क्लिनींग बट गायज आयज चोय रात दीस पावस चालू आहा कंटिन्यूस पावस चालू आहा गायज 3 दीस जाले मोदें मातशें बंद जातालो येतालो पूण आतां कंटिन्यूस आहा चोय आतां पावस जोडटा आतां म्हाका बसीक वचों जाय पूण हे पावसांतल्यान वयचें पडटलें अशें जाल्यार पावसांतल्यान वयचें पडटा ते खंयची न्यू आहा चोय क्लावडी आनी पावस जोडटा कंटिन्यूस चालू आहा 3 दिसान थांब नासतना ओके गायज ह्या भाशेन आतां हे झाडां उदो बी घायल्या बाल्कनी बी धुयली सगळी कोण वयता हांव सकाळीं गायज आनी सांजे कयेन पोत्तून मागीर कितें ना कितें आसताच करपाक घरा काम आसता एकलें आहा म्हणटरी सगळी एकल्याकूय करूंक पडटा न्हू आनी करूंकूय जाय तो काय केन्ना टायर्ड जाता आनी आतां आयज ते कंटिन्यूस पावस आहा ह्या पावसान न्हू बस दोन कितू बस चेंज ही सगळी बस चेंज करीत न्ही टायर्ड जाता गायज सामकें आनी आतांचो इतलो पावस आहा त्या पावसांतल्यान किचड आनी हे ते लोक गाडी वयताय बस वयताय स्कुलाच्यो सगळी उदक उसळून उडयताय सगळें आहा आनी दिसभर ऑफिसान बसूंक जाय भिजल्यार तशें वचोन बसोंक पडटा आनी तितून एसी आहा म्हणटरी ते एसी सदां थंडी जाता कित्याक ते कंटिन्यूस आमी फूल पॅक आसता न्हू एसी भितरी आसताय न्हू 10 वर बसोचें म्हळ्यार खूब चड जाता आनी मागीर सांजे खंय येयले म्हणटा हात पांय दुखताय कित्याक बस थिंगसान धांव बस चेंज करीत येवचें पडटाचें आतां कितलो पावस जोडटा थांबल्या पूर पूण तो चालू आहा ओके गायज स्टे ट्यून सकाळीं वचोन दाखोवपा मेळपा ना कित्याक आतां पावस आहा न्हू हिंगा वयरीसान दाखयता थंयसर सगळें क्लायमेट मागीर ऑफिसान वयतरी वॉकिंग करता दोन दाखयता डेली वॉक गेले ओके स्टे ट्यून गायज सो गायज हेंचो आतां पावस जोडटा आतां सत्री घेवन वयता चोय सगळ्या उदक दिसता पडटा चोय 3 दीस जाले कंटिन्यूस पावस आहा हितू दीस मातशे दिसा येतालो वयतालो हॉर्सान येतालो वयतालो पूण आतां लागोन आहा पावस कळ्ळें न्हू की आतां ह्या भाशेन आतां हांव सत्री घेवन वयता पावसांतल्यान सगळें किचड आहा आनी गाडी येता आनी सगळें आंगार किचड सगळें उडयताय आनी त्रास जाताय मागीर दिसभर ऑफिसान बसपा अशें करून आनी तें बी एसी न्ही थंड लागता आनी तें सकाळीं फुडें न्हांवोन बिवोन न्हेसोन तयार जावन वयताय आनी मागीर तशें जाल्यार ऑफिसान वचोन हांव परतून तयार जाताय पूण बस चेंज करीत वयता म्हळ्यार तें हें जाता प्रॉब्लम जाता चोय आयज कोण नाय रस्त्यार पावस आहा न्हू हालीं स्कुला बस येताय ह्या भाशेन आयची वेदर चोय आयची वेदर आनी हांचे सगळें हिंगनी इल्लीगल शॉप आसलोली PMCन येवन मोडली ती पयर चोय हिंग सगळीं शॉप आसलोली न्हू आमगे सोसायटी भायर धाकटूल शॉपां इल्लीगल आसलो ती सगळीं मोडली आतां बरें हा लोकांक स्पेसूय मेळनासलो कोणूय शॉपान घाताली ते भाशेन कोणागे फोटूय आसलोले दोनी भाशेन दोनी वायटूय आहा आनी बरें न्हू ते भाशेन ते सकाळ फुडें निसरताय पावसान चड किचड जालो आनी निसर जालें सो गायज हांव मेळटा तुमकां मागीर ऑफिसान वचोन आतां हांव बस स्टॉपार पावलें सोसायटी भायरूं हांव बस स्टॉप गायज आतां हांव इल्लें आतां बसी आहा ओके बसीन बसला आनी आतां हांव तुमकां दाखयता कमांड हॉस्पिटल ओल्ड कमांड हॉस्पिटल एरिया जस्ट चॅक इट द ग्रीनरी अरावंड आनी हें सगळें आतां म्हाका डेयली हे सायडीन वचपाचें ओके तो पयलीं न्ही आमी हिंगे खूब पयसान येतालीं थिंग डॉक्टर आसता न्ही हेका सिवील आनी आसा सिवील OPD आनी तें सो तांचे सगळी ग्रीनरी दाखयली आनी आयज पावस पडटा न्ही कंटिन्यूस 3 दीस जाले पावस आहा तरी हेंचो आतां बसी लोक चोवपा जाल्यार फाटल्यान हें करता कॅमरा दाखयता ओके ओके बस फुल आहा तांचें हें सगळें कॅन्टीन आहा
कमांड कॅन्टीन हा, कमांड ओल्ड कमांड हॉस्पिटल हा. ओके. आणि अजूनही हिंगा हा थोडेशे तेंगे मशिनरीज आहाय लायक डायग्नोस्टिक्स सेंटर. पयलीं हिंगांनी कार्ड काडूंक पडटालें आनी मागीर हे सायडीन वयचें पडटालें रायटान लेफ्टानसून रायटानचे सगलें हा. BJ मेडिकल हॉस्पिटलूय हा. ओके. सो एक्चुअली द थिंग इज लायक फ्री हेका लागून हा तेंगे ट्रेनींग आसता न्हू, तेंगे ते प्रॅक्टीस करूं मेळटा म्हूण ते सिविलियना घेताय. तेंगे ते प्रॅक्टीसूय जाता लायक इंटर्नशीप कायंड ऑफ थिंग्स न्हू. सो कितली ग्रीन आहा ताचें हें नीट एंड क्लीन हा. हिंगा एक मिलिटरी एरिया हा म्हणून क्लीन हा. नाल्यार दुसरे कडेन गेल्या बाबा शिंकून आसा ते पान तंबाकू उदका हाताय ते लोक न्ही सगळे मेळे आसता चलोन देखून. पूण ही एरिया न्ही हमेशा तुमकां क्लीन मेळटले, ते एकदम क्लीन दवरताय. सो हिंगसान तुमकां दाखयता, डेपो पासून दाखयता आनी मागीर म्हणून हांव ऑफिसा वचून एंड करता वॉकिंग करतना. ओके. बफेलोज कावज नॉट बफेलोज पण हिंग कावज बसीज येताय. सो गायज हांव कितको जाणा आतां थिंग वयतरी न्ही स्टॉप करता आनी मागीर ऑफिसा वॉकिंग करतना हांव तुमकां दाखयता म्हगेलें डेली रुटीन. मागीर घरा पावतरी राती हांव एंड करता. ओके. आनी वॉलबर्गर्स होम आहा, हे आमगे क्रिस्तांवांगे हे ओल्ड एज होम वॉलबर्गर्स होम. म्हणजे सगळे पयशेकारां आसता चड आतां खूब पयशे लागता. कोणाकूय घालूंक जाय जाल्यार न्हू पयले सीट अवेलेबल चोवपा जाय. वॉलबर्गर्स होम. ओके. आनी महात्मा स्टँड आहा आनी थिंगसान लेफ्टान सकयल रायटा सकला गेले आनी इगोज आहा सेंट एंथनी चर्च आहा. ओके. सेंट एन्स चर्च आहा. सो गायज हेंच आतां हांव पावलें ऑफिसान आनी आतां वॉकिंग करता. आनी आयज खूब पावस आहा गायज. मिन्स 3 दीस जाले कंटिन्यूस पावस आहा. पावस न्ही कंटिन्यूस पडले न्ही पावस कंटिन्यू पडल्यार मागीर न्ही हें जाता सामक बेजार येता. सगळी हीट येता. बस धरून वयच्या हेच्याचोय हे भाशेन आमगे पांय आजुनूय ओले आतां हांव धुयन येयलां भायर दिसान. किचड जाता न्ही बसी वयले देंवून म्हणटरी हे भाशेन आतां हांव वॉकिंग करता आनी मागीर तुमकां सांजे हे मेळटा आनी मागीर सांज मेळटा हे ब्लॉग एंड करता आनी मागीर हाल एडीट करून मागीर हांव मागीर हें करतलें अपलोड करतलें. सो गायज स्टे ट्यून हांव वॉक करता सदां सेम टू सेम कितें दाखोवपाचें न्ही. प्लीज लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज. तुमी सबस्क्रायब करनाय प्लीज सबस्क्रायब कराय म्हज्या चॅनलाक लायक कराय शेअर कराय कमेंट कराय. कमेंटूय करनाय लायकूय करनाय आनी हेंय करनाय कराय गायज. पूण हांव स्टॉप करचें ना. कोण लायक कराय ना करनाका. हांव म्हगे डेली काम चालू दवरतलें कित्याक म्हाका ग्रो जावपा जाय आनी तुमी ग्रो करूं शकताय न्ही. हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता तुम लायक ना जाल्यार लायक म्हूण कमेंट कराय, बरें लागल्यार बरें म्हूण कराय आनी इम्प्रूव करूंक जाय जाल्यार इम्प्रूव कर म्हूण हें कराय. सजेशन दियाय गायज. तुमगे सजेशन जाय. युअर सजेशन मिन्स अ लॉट टू मी है ना. सो हेंचो आतां हांव वॉक करून मागीर भितर वयतलें. ते आतां क्लिनींग चालू आहा आनी पावसूय आहा. कोण येता कोण येयना आयज खबर ना ऑफिसान कित्याक केन्ना येयनाय न्ही. सो स्टे ट्यून गायज. हांव तुमकां मेळटा मागीर घरा वचून घरा पावतरी एंड करता ब्लॉग. ओके. हे गायज वेलकम बॅक गायज. आतां हांव पावलें घरा. आतां बस बी चेंज करून आतां घरा पावलें. आतां हांव वयता आनी मागीर हांव कितें रांदीत तें तुमकां दाखयता. ओके. सो स्टे ट्यून गायज. हाल्या टिफिनाकूय आनी आयज राती हांव जेवण दोनी एक पावटी न्हू करतलें तरी हांव तुमकां मागीर दाखयता. न्हांवन येता पयलीं. ओके. स्टे ट्यून गायज.